बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. प्रीतीच्या नो, हे क्रिस येण्याच्या चौथ्या आयताराक आमची गोंयची डायसिसीन कोमिनियाव आयतार आमी पाळटाव. आनी हे सेवा धर्माचो विशय वचात मारे भाशेन सोत मांडून सुभागीत जायात. कोमिनियाव आयतार आमकां भावपणाचो हुस्को धरूंक दुलबॉल डायसिसीन आनी धर्मीक संस्थांक ताची गोवलीक आनी शुभवर्तमान पोरकोटच्या वावरांक आमचो आदार दिवंक उलो मारता. मारयेन आपले सोयरी एलिझाबेथीची सवे हुस्को दाखयलो आनी सेवा दिली. बावाट कोरण्यांनी पोरगोटूंक मारिया आमकां श्रेश्ठ नमुनो. ह्या मिसांत भाग घेतना कोरण्यांतल्यान पवाडताक कोवाय दिवंक आमकां कृपा मागुया. हे पवित्र मिसाचे बलिदानांत फावो ते परवी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. सगलीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून तुजो जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजाकियल प्रवेदेच्या पुस्तकावेले वाचो. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळामध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायेला वयर राजवड चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थान जल्मतलो. ताचो ओरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्या काळाचो. ते पासत जी जल्माक हाडची आसा ती जल्मां आडी पर्यंत सर्वेस्वर तांकां सांडून दितलो. उपरांत ताज्या भावा भयणीचो एकुल्लोलो जमो इस्रायेलाच्या पुतां धुवाच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचो प्रताप फाकूंक तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चरयतलो. आनी ती भिरांती विणे रावतली, कित्याक तेन्नातान ताजी पदवी प्रिथिमेच्या शिमाचेर पर्यंत पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचे उतरे. देवाचे बड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा. आमची सगळी म्हणुया. तुज्या मुखामळाचो पोरसूण आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा. तूं इस्रायेलाचो घुमळी तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोरवण मेळटली. आमचो जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा. दळबळांच्या सर्वेस्परा आमी प्रार्थून मागता. आमचेशी परतून ये. स्वर्गार्थान नदर मार. हे तुजे दाक वेलीक कितें जालां तें पळोवंक ये. आमचो जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा. तुज्या उजव्या हातांत लायलोले दाक वेलीक बाळगून सांबाळ. तुज्या उजव्याक बसयलोल्या पुरुशाचेर तुवें बलिश्ट केल्ल्या मनशाचेर सदांच तुजो हात दवर आनी कदींच तुजे सरशिली आमकां कडसरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. आमचो जबाब. तुज्या मुखामळाचो परजोळ आमचेर पडूं दी सर्वेस्परा. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. संवसारांत येताना जेजून अशें म्हणलें, योद्न आनी बेटोण्यो तुका नाका जाली, पूण म्हाका तुवें एक कूड तयार केली. पातकां पासत होम आनी बोलयो तुका मानूंक नात. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. पुस्तकाच्या कवल्याचेर म्हजे विशीं बरयलोलें आसा ते प्रमाणे तुजी खुशी करूंक देवा हांव येतां. पयलीं तो अशें म्हणटा, योद्न आनी बेटोण्यो तुका नाका जाली, होम आनी पातकां खातीर बोलयो तुका मानूंक नात. आनी तरी आसतना हे सगट समृती प्रमाणे वमतात.
उपरांत तो अशें सांगता, हो पळे हांव येतां, तुजी खोशी करूंक हांव येतां. हे पोरी, पयली बंदाबस्त काडल्या आनी दुसरी स्थापल्या. हेच खुशेच्या धर्मान जेजू क्रिस्ताचे कुडीचो एकेच पावटी योद्न जाल्ल्यान आमकां पवित्रताय मेळ्ळ्या. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत दोणवोंडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, हो स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ. आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें? तर पळय, तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी, कित्याक देवान तुका सांगलां तें घडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, याज्ञिकपणाचेच पयलेच वर्साक एके ल्हानशे फिरगोजेन नोवेना करूंक प्रवचन करूंक म्हाका आनी म्हज्या कंपेनियनाक इन्विटेशन आसलें आनी दोगूय आमी हे ल्हानशे फिरगोजेन भितर सरले. दर दिसाक सांजेच्या वेळार नोवेनाचें प्रवचन म्हणटच सकाळचे आमी कांयच काम आसूंक ना म्हणटच पादविकाराक विचारलें, फादर सुमार 100 फामिली तुमच्यो आसात, आमच्यांनी बेड दिवंक जाता काय? आनी ताणें म्हणलें, फादर बेड दियात. आनी ह्या गांवांत एक फामिलीक आमी बेड दिवंक सुरवात केली. पूण एक वस्त आमच्या मुखार आमकां दिश्टी पडटाली. दर एके फामिलीन आमकां येवकार दितालीं, खरीन उलयतालीं बरे भाशेन, पूण कितें तरी तांचे मदें उणें आसलें तें दिसतालें. दिसपट्टी जेन्ना नोवेनाचें मीस जातालें, शर्माव जातालें, तांचे परबेची तयारी ती करतालीं, तरी आसतना हे फेस्ताची उर्बा तांचे मदें दिसनासली. कितें तरी उणें आसा. आनी 2-3 दीस तांचे मदें सारून आमी पादविकाराक विचार केलो, फादर कितें जालां हे फिरगोजेन? ही खुशालकाय, हे फेस्ताचे रुसरूस तांचे मदें ही उत्साहमळाय आमकां दिसना. आनी पादविकारान सांगलें, फादर
आमचे फिरगोजेन कितें तरी घडलां. 2 सुमारां आदीं खंय एक तांचें भुरगें दुयेंत जालें आनी ताका दोतोरागेर घेवन गेली. वखद फाल्स पडलें खबर ना, पूण तें बरें जावंक ना. ताका हॉस्पिटलांत घालूंक पडलें. ताचें कंडिशन वायट जायत गेलें. हॉस्पिटलांत सांगलें खंय ताका तर बरें करतली जाल्यार ताका एक मशीन हाडूंक जाय आनी गांवचो लोक एकठांय जावन पयशे एकठांय करून हें मशीन त्या भुरग्याक हाडलें. ज्या मेरेन हें भुरगें हॉस्पिटलांत आसलें ताची आवय सांतीस साक्रामेंताच्या मुखार मागणें करूंक वेळ सरताली, घरा वचनासली. म्हणटच गांवचो लोक एकठांय जातालो, कितें रांदून तिका दितालो, तिच्या सांगाताक बसून मागणें कोत्तालो. दिसपट्टी ताचो बापूय कामाक वेतलो तेन्ना गांवचोय कोणूय बेकार आसा जाल्यार ह्या हॉस्पिटलांत वचून ह्या भुरग्या बरोबर वेळ सारतालो, ताचो परामर्श कोत्तालो. सांजेच्या वेळार ताचो बापूय येवन आख्खी रात आपल्या भुरग्या बरोबर हॉस्पिटलांत सारतालो. हें सगळें जाले उपरांत कांय दिसा उपरांत पाद्विगाराक ह्या दोतोराचो फोन आयलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर कॅन यू कम टू द हॉस्पिटल. फादर सोंतेसां लावपाची तेलां घेवन हॉस्पिटलांत भितर सरलो आनी त्या वेळार त्या दोतोरान ह्या पाद्विगाराक सांगलें खंय, फादर शी इज नो मोर. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भयणीनो, हें भुरगें बरें खुशाल, दुसऱ्या मदें मोग वांटपी तें आसल्यार जीव दिसतालो सगळे सुवातेर. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आंज बोडवे कशे कांतार ते शिकताले आनी त्या नोवेनाच्या दिसांनी 6 आंजा मदें फकत 5 आंज बोडवे उरलेले. ताका लागून ह्या गांवांत दूख दिश्टी पडटालें. परब सोबरोबींक तयार जाताली पूण सगळीं दुकान भरलेलीं, कित्याक हें भुरगें तांचे मदें आसूंक ना. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयज ही खबर हांव तुमकां कित्याक सांगता काय, जायते फावटी असली खबर आमी आयकतात आनी म्हणटात ह्या मागण्याचो फळ मेळोन हें भुरगें बरें जालें आसतलें म्हणून, सगळ्या लोकांनी एकठांय जावन ताका आदार दिलेलो म्हणून ह्या भुरग्याक कितें तरी बरें जालें आसतलें. हें घडोवंक ना. पूण थंयसर घडलें तें एक व्हडलेंतलें विस्मीत जें आमच्या दोळ्या मुखार आमी पळयलें. थंयसर हांवें पळयलें एक पवित्र सोबा कशी जियेता ती. जेन्ना एका सांद्याक दूख भोगता आख्खीच पवित्र सोबा दुखवता. जेका एका मनशाक गरज आसता आख्खीच पवित्र सोबा एकठांय जावन त्या मनशाचे गरजेक पावता. एके फामिलीन एक भुरगें बरें ना जालें पूण आख्खोच गांवचो लोक एकठांय जावन ह्या भुरग्याच्या आदाराक पावलो. ह्या आवयच्या सांगाताक तांणी मागणें केलें. जेन्ना तिचे लागीं आपलें घरचें काम करूंक जायनासलें, लोक एकठांय जावन तिका आदार दितालो. तांच्या घरांत कोणूच आसूंक ना ह्या भुरग्याचो परामर्श करूंक. गांवचो लोक फुडें सरून ह्या भुरग्या बरोबर ह्या हॉस्पिटलांत आपलो वेळ सारतालो. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, हें जावन आसा एक पवित्र सोबा आनी ताचें रूप. जेन्ना दुसरो सांदो म्हजो भाव, दुसरी वस्तोरी म्हजी भयण, एक कुटुंब कसो एक पवित्र सोबा जिवंक जाय. आनी हो एकवट पवित्र आत्मो आमकां दिता. आयच्या वाचपांनी आमी बारीकसाण नोंदोन बांदल्यार शुभ वर्तमानान आंकवार मारिया आपले भयणीक एलिझाबेथीक भेट करूंक वेता ती आमी आयकल्या. तिचें सोबें ती हुस्को दाखयता. हे घडणे वरवीं 3 वस्तू घडटात. पयले सुवातेर जेन्ना एलिझाबेथीक ती भेट दिता, एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरता. तिका पवित्र आत्मा मेवलोलो. पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तिणें कुसव्यान सांबाळलोलो. आतां ती पवित्र आत्मो आपले भयणीक एलिझाबेथीक पाठयता. आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरून ही भासावणी कोत्ता. ती वळखता मनीस आयला ती कोण. आपली बापूल भयण, आपली मावशी भयण करून तिका ती येवकार दिना, पूण म्हज्या सुम्याची आवय म्हजे सरशी येवची कशें म्हाका पुटवलें. तिका ती ओळखून घेता. चवथे सुवातेर, तिसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, ती एक प्रकाशनी कोत्ता. एके भाशेन ती म्हणटा, तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी. खंयसरूच बरयलेलें ना की आंकवार भयणीन तिका सांगलें म्हाका आज बळवो दिसती पडलो म्हणून. ताचे वरवीं म्हज्या कुसव्यान सांबाळता पवित्र आत्म्याचो भुरगो म्हणून कांयच सांगूंक ना. तरी आसतना पवित्र आत्म्यान भरून तिका कळोन आयलें ती कोण आनी तिणें सोत मानलें देखून ती सुभागी म्हणून तिची तोखणाय ती करता. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी कम्युनिओ संडे म्हणून समोरमता. कम्युनिओ संडे म्हणल्यार कितें काय? हो एक एकचार क्रिस्ती भाव भयणीचो जो आमी दाखोवंक जाय. आमच्या 2 प्रांतांत मोगाळ भाव भयणीनो, दर एके फिरगोजेन एक यादनीक आसा.
दर एका दिसपोटी दिसान मीस आमकां मेवता, दर एका मिसान वांटो घेतल्यार आमकां खूब न्याव मेवता. पूण भारतीन इतले जागे आसात थंयसर तांकां वर्साक एकूच मीस पासून मेवल्यार चड व्हडले. म्हजोच कंपेनियन, ताचें नांव एंथनी सोय, गांवान तो झारखंडचो. आयज पासून मोगाळ बामणिनो तांच्या गांवांत इलेक्ट्रिसिटी पावोंक ना. आयज पासून तांच्या गांवांत इस्टर आनी क्रिसमसाक चलोन वचून एका झाडाच्या पोंदाक मिसाचें बलिदान जाता. आनी असल्यो जायत्यो डायोसिसी, असले जायते गांव आसात हे आमचे भारतीन जंयसर क्रिस्ती धर्म आजुनूय आमचे भाशेन जावंक ना. तांकां जायत्या पयशांची, जायत्या आदाराची गरज आसा. आनी ताका लागून जेन्ना आमी कम्युनियन संडे सेलेब्रेट करता, आमचे गोडेक हातांत एक एनवलप पडटा आसतले. आमकां कितें उणें करून आमी थंयसर तितकें तरी घालता आसतली. ह्या गरजेवंत डायोसिसाक आनी ह्या भावार्थाच्या वावराक हो पयसो वेता. ताकाच लागून जेन्ना हांवें म्हणलेलें एक पवित्र सभा, जाका एका वांगड्याक दूख जालें जाल्यार आमकां दुखता, तशेंच आमी आयच्या आयताराक समारंभता. आनी आमच्या आदारान मोगाळ बामणिनो गोडेक आमचे भारतीन जायत्या लोकांक आयज आदार मेवतलो. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या इस्कॉलाचे एक भुरगें अशें सांगतालें, जरी तर देवान तुज्या मनांत कितें घातलां जाल्यार पावल फुडें मार, देव आदारूय दितलो. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे मुखार जायते गरजेवंत लोक आसात. जायते गरजेवंतांक आमचो आदार जाय. आनी एक पवित्र सभा कशी हो आदार आमी तांकां दिवंक जाय. जरी तर तुज्या मनांत आयलेलें आसा कशेय भाशेन हो आदार दिवंक पावल फुडें मार. जायते फावटी आमच्या काळजान दूख भोगता, आमकां दिसता आदार दिवंक जाय म्हणून, पूण गोडेक आमचे लागीं तांक आसना. गोडेक कसो आदार दिवंक जाय आमकां खबर आसना. आनी ताका लागून हें पावल फुडें मारपाचें आमी पाटी मारता. पूण आयज पवित्र पुस्तकाचेर आनी ह्या वाचपाचेर नदर मारल्यार हें पावल फुडें मारूंक आमकां देव हुस्कायता. देवाचेर विस्वास दवरुया. हेब्रावांक बरयलेले चिटीन आमी आयकलां, हो पळय हांव आसा, तुजी खुशी करूंक हांव येता. देवाची खुशी करूंक हें पावल फुडें मारुया. आनी एक पवित्र सभा, एक कुटुंब कसो, ही देवाची वळख सोबे माजार दिवंक पवित्र आत्म्याचें देणें सगल्यांक पावल्यार पुरो म्हणून एक क्रिस्ती भावार्थ जियेतली आनी दुसऱ्याच्या आदाराक पावतली पवित्र सभा कशी जिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानान बळ आनी कृपा आमी मागून घेवया. आमेन. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो, आंकवार मारे तावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक तो येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या बळान शुभ वर्तमान परगटचे मिसांव कुशालकायेन आनी उर्बेन सगळे सुवातेर पावोवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी अनितीचेर, भ्रश्टाचाराचेर आनी समाजीक वायटाचेर आड झुजूंक आनी समाजांत बरेपण विस्तारूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या देशांत आसलेल्या दुर्बळ आनी गजेवंत डायसिसींक शुभ वर्तमान परगटच्या वावरा पासत आमचो आदार आनी तेंको दिवंक
बापा लागीं मागुया. बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचे दाखोवणेचो समारंभ आमकां आमचो भावात न्हू सरूंक आनी सगल्या सवें भावपण बांदूंक सोयेक जावंक बापा लागीं मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन आमची खासगी गरजो बापा मुखार घालुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगल्यांचं बरें तें तूं आमच्या जिवितांत दीत आसाय. तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दितना एक पवित्र सभा कशी आमकां एकठांय करून एक कुटुंब कसो तूं सांबाळताय. ह्या तुज्या उदारपणाचेर पातून तुज्या मुखार घातल्यान ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुजे कशे प्रमाणे ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान बागेवंत आंकवार मारेची कूस सुफळ केली. तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यांत ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवादांनी परगोटले. उतरावरत्या मोगान आंकवार मारेन ताका सांबाळलो. जुआवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावतली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल्व दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची चोर.
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Pavartaco gut porgotuja. Sumia Jesu, ami vondo katał, ani ekacitle pietał. Pitle pavdi, tu pojmowadrisun, ami tuce moron porgotał. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनोर जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जेवणपणाचो पर्व सजोरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या सुमेस्तान तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्त तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मेरे देवाच्या मये संगती भगेम देवदूत आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सजनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगत तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून एक पवित्र सभा कशी ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटलो गिरास आयज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळडेक पडून दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांनी आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशा नोंद रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांनी सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भयणी भावानो, कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कोमयाव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून उबी रावन कोमयाव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जेजू मोगाळा, तू आमच्या जिवितान शांती आणि सवस्काय हाडटाय. ह्या वेळार जोण एकल्याक तुवें आमकां कुरपेन भरले. तुजो मोग आमी अणभवला. दिसा दिसपट्ट्या आमच्या जिवितान आमी पावलां मारता आसतना तूच आमकां राखताय आनी सांबाळटाय. ओगेपणान ह्या वेळार ह्या सगळ्या बरेपणा खातीर जेजूक आमी आर्गां दिनवास दिवया.
सगळी आमी उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या सुखांत सासणांक आमकां वांटो मेळूं म्हूण आमी बरवशान भरल्या. आमच्या सोडवंडराच्या जल्माची बरोप जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भोगती. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूची नांवी. सगळीं बसूया. भयणी भावानो, आयज मिसाची भेट समोर म्हणल्यार फादर वेल्सन फेर्नांडीस ताका, तशेंच ह्या सो बलिदानांत वांटो घेतोल्यांक आमचे दिनवास, आमचे केरीत दिनवास आमकां गायन करूंक आदार दितोल्या आमच्या गायन पंगडा खातीर. ह्या दिसांनी मिसांचो वेळ हे परी सकाळी 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन जातोले. कुमसारांचे पेंडोल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळी 5:30 ते 2:12 पर्यान आनी सांजे 3 ते 6 पर्यान. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळी 8:30 ते 12:30 पर्यान आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यान. आयज क्रिस्त येण्याचो चवथो आयतार आनी त्याच बरोबर आमच्या महातोर्म प्रांतांत आमी कम्युनियो आयतार म्हणटा. कम्युनियो आयतार आमी मनयतना आमच्या देशांत आसलोल्या दुबळ्या डायसीज आनी धार्मीक घरांनी वावरतल्या पासत मागता आनी तशेंच आमची फूल नापाकली दिवन आमी तांकां आदार करता. ह्या निमतान आदार दिवंक तुमची खालती विनंती. मोगाळ भयणी भावानो, चोत्राय दवरची. डिसेंबराचे 24 वेर, 25 वेर, 26 वेर आनी 27 वेर फक्त व्हीलचेअर आनी बगी कावंटर बंद आसतलो, पूण आमचो उमाव चालूच आसतलो. डिसेंबराचे 27 वेर उमाव घेवंक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. डिसेंबराचे 24 वेर रातच्या 11:30 वरांचेर मागणे सुरू करून 12 वरांचेर नातालांचे दोबाजीक मीस आमी समोर उमतल्या. आमचे आर्चबिशप भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव मिसाचे येजमान आसतले. 25 वेर नातालाच्या दिसा सकाळी मिसांचो वेळ ह्या दिसांनी आमची मिसा जाता तेच परी आसतली. 25 वेर 12:15 हिंदी भाशेन मीस आसतले. On 25th December, there will be Mass in Hindi at 12:15 p.m. चोत्राय दवरची. डिसेंबराचे 24 वेर सांजे आदेसाक तशेंच डिसेंबराचे 25 वेर आख्खो दीस कुमसार आसचें ना. शेवटाच्या आशिर्वादाक सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस शावेराक मागणे सगलीं बरोबर. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासताले. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवास जावं आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. तुज्यो खासगी गरजो वेळार बापाक तूं उबार. आमचे ओतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणटा. आमेन. Tuji kudu
Jezucia